उपसभापती जावन एक्चुअली कोणी रुलींग आसतना असले प्रश्न काडिना, पूण मायकल लोबोचे मातशें व्यक्तिमत्वूच वेगळें, कारण तो खंयच्याय परिस्थितीन खंयचे विशय आसा ते इररिस्पेक्टीव वेदर आपूण रुलिंगान आसा ऑपोजिशनान आसा ते पळयनासतना काडटा. एक विशय जो काल जालो तो म्हणजे नुस्त्याचो, आनी नुस्तें इम्पोर्ट बॅन केलें की एक हे आतां म्हणजे टुरिजम इंडस्ट्री. मायकल लोबो आयिल्ले आसा, ही इज वेलकम सर, वेलकम. डायरेक्ट तांकां घेता कारण तांकां परत वचपाचें आसा. नुस्त्याचो विशय जालो, इम्पोर्ट बॅन करपाचो जालो आनी परमनंटूच बॅन करपाचें चिंतला. सो see, all decisions which are in the interest of Goans are welcome. आता आमचे वाटेन फिशींग बॅन आहा, गोवा आसूं महाराष्ट्र आसूं फिशींग बॅन आहा, इवन कर्नाटका फिशींग बॅन आहा. सो जे नुस्तें येता गोंयान हें वेस्टानसून येना, इस्टानसून येता. सो इस्टानसून येतना म्हाका दिसता तेंचे कडेन ते रेफ्रिजरेटींग युनिट्स आसपाक जाय, ते ना. तेज्या खातीर ते कितें फॉर्मालिनाचो तो एक कोट लावन ते हाडप. सो फायनली हे मनशाच्या जिवाक घातक, आनी घातक म्हणजे इट कॅन लीड टू वेरियस टायप्स ऑफ डिजीजीस वीच इन्क्लूड्स कॅन्सर. आयज कॅन्सर इतलो कॉमन जाल्लो आहा. आदीं आमी कॅन्सराचें नांव चुकोन आयकताले. आयज कॅन्सर म्हणटा पळय तो एवरी सेकंड डे एंड टू एवरी 15th पर्सन ऑर एवरी 50th पर्सन म्हणजे 50तले एक मनशाक कॅन्सर आयज जाता. डिफरंट कॅन्सर, वेदर इट इज स्कीन कॅन्सर, वेदर इट इज थ्रोट कॅन्सर, वेदर इट इज ब्लड कॅन्सर, ऑर वेदर इट इज इंटेस्टायन कॅन्सर. हे कशें जावप हेचेर स्टडी जावपाची गरज आहा. आनी गोवा मेडिकल कॉलेजीन तुमी वचोन डॉक्टरांक मेळशात जाल्यार हार्ट डिजीजीस आनी कॅन्सर हे दोनूच गजालीचे पेशंट थिंगा भरून पडलेले आहा आमचे गोंयकार. सो हे कित्याक जावप हेचेरूय तुमी FDA हें केलां. तुमी सांगलां की FDA इज इल इक्विप्ड, अंडर स्टाफ आनी ताका लागून हें सगळें जाता. सी FDA डिपार्टमेंट जे आहा तेका आयज मंत्री बरो मेळिल्लो आहा, पूण गव्हर्मेंटान जे तेका दिवपाक जाय त्या मंत्र्याक, वेदर इट इज स्टाफ, वेदर इट इज गूड लॅबोरेटरी टू चॅक, हेचेर आयज भासाभास असेंब्लीन जावपाक जाय आनी इमिडिएटली हेचेर जे मेजर्स घेवपाक जाय ते घेवंकूच जाय. एंड आय एम सेयींग अगेन दॅट FDA needs to do more work, because every product which comes into Goa there has to be a mechanism to check, especially vegetables, fruits. हेचेर रायपनिंग प्रोसेस जो चालू आहा, फोर्सफूल रायपनिंग, ते लिक्विडान बुडोवन ते काडटा, वेदर इट इज पपाया ऑर बनाना. आय हॅव गॉट व्हिडियोज टू शो दॅट बनानाज आर बींग रायप्ड. पयले तांकां प्रोसेस घालता ते कार्बाइन म्हणून कितें तरी लिक्वीड करता आनी तितून बुडयता भायर काडटा. म्हणजे ती ग्रीन केळीं जी आदीं येताली म्हापशान ती आतां येल्लो येवपाक लागली, ग्रीन केळीं बंद जाली. सो हेचेर इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. हेचेर लोकांनी चिंतपाक जाय, गव्हर्मेंटानूय चिंतपाक जाय आनी सगळ्यांनी चिंतपाक जाय की देर इज नो प्लेईंग एज फार एज लायफ्स ऑफ पीपल आर कन्सर्न. वी कांट प्ले विथ द लायफ्स ऑफ द पीपल. So this is a serious matter. आज assembly Manohar Parrikar has yesterday said 15 days ban ताणे पयलीं घातलेले आहा for import of fish. It's a good decision. But at the same time, FDA required officers, FDA required expertise with a good laboratory to check adulteration of food. जे packed food येता, जे eatables येता, थिंगा एक एक्सपायरी डेटाचो हे आसता, तो एक्सपायरी डेटाचो लेबल काडून दुसरो लायल्लो गेल्लो वता. सो तेचेर चवकशी करपाची गरज आहा. आज असेंब्लीन स्मॉल पीपल इन्क्लुडींग सुपर मार्केट्स जे आहा तितून जे प्रोडक्ट्स विकता ते कितले सेफ आहा एज फार एज एक्सपायर्ड प्रोडक्ट्स आर कन्सर्न. ओके, आज असेंब्लीन ह्या विशयाचेर तुमी विशय काडटले. दीस वील कम अप फॉर डिस्कशन. I am calling attention घातलेले, but as a deputy speaker it cannot be allowed. So निलेश काब्रालाक आमी घालपाक लायला ते. निलेश काब्रालाचे कॉलिंग अटेंशनाचेर म्हाका उलोवपाक रायट आहा. I will talk. I will see that the minister does whatever is required in FDA, not only FDA, Directorate of Health Services आसूं or आनी कसले independent institutions आसूं जे which can give
backing to FDA, which can help. You are not saying ministry is inefficient. You are saying the department is inefficient. डिपार्टमेंट म्हणजे गव्हर्मेंटच जाता तो. सो जे रिक्वायर्ड स्टाफ आहा मेकॅनिझम आमचे कडेन सारकें ना. हियर वी आर फेलिंग. मेकॅनिझम जो तर करेक्शन करीत जाल्यार म्हाजे हिसपान ऑल दीस थिंग्स कॅन बी चॅक्ड. वी आर टॉकिंग टुडे ओन्ली अबाउट फिश. वॉट अबाउट वेजिटेबल्स? वॉट अबाउट फ्रुट्स? दीस इज अ व्हेरी बीग थिंग. यू नो लायक आयज ते कोण विकपी लोक आहा तांकां हें दिसता की आमी इमिडिएटली आमचें हें पिकपाक जाय. म्हणजे जी गजाल नॅचरली पिकपाक जाय 8 दिसांनी तांकां जाय 2 दिसांनी पिकपाक. कित्याक जो प्रॉडक्ट ते घेता ते तांकां खोपोवपाक जाय. ते तांकां दवरपाक जागो ना तेंचे कडेन, वेअर हावस ना. सो दीस इज द मेन प्रॉब्लम वॉट वी आर फेसिंग टुडे. Okay, देव बरें करूं. Thank you very much for coming.